Honorable Governor, with your permission, Madam, the proceedings may begin. Honorable Governor, Madam, with your permission, the order of appointment may be read. Order number G/3/2019/379, dated 27th March 2019. Order, and I quote, in exercise of the power vested in me under Article 164(1) of the Constitution of India, I, Mridula Sinha, Governor of Goa, hereby appoint the following as Minister on the advice of the Chief Minister. Shri Deepak C. Prabhu Paskar, he will assume office from the date he is administered oath of office and secrecy. Signed, Mridula Sinha, Governor of Goa. May I request the Honorable Minister designate Shri Deepak Prabhu Paskar to kindly come to the dais to take oath of office and secrecy. May I request the Honorable Governor to administer the oath of office and secrecy. How? Deepak Chandrakant Prabhu Paskar, Devacho Shapath Ghetla Ki, Kaidyavari Stapit Jalya Ashaya Bharti, Samvidhana Vishi Hav Kharili Shraddha Ani Nishtha Balgitlo. Hav Bharataji सार्वभौमताय आणि एकात्मताय उन्नत राखतलो. हांव गोय राज्याचो मंत्री म्हण माझी कामां निश्ठेन आणि शुद्ध बुद्धीन निभायतलो आणि संविधान आणि कायदो ह्यांच्या प्रमाण सगळ्या तरांच्या लोकांक हांव झिटायेन आणि भेदभाव बगर तशेंच कोणाचे संबंध मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो. हांव दीपक चंद्रकांत प्रभू पावसकर देवाचो सोबूत घेता की गोय राज्याचो मंत्री म्हूण ह्या विचारा खातीर हाडटले अथवा म्हाका कळटली अशी कसली गजाल असो मंत्री म्हूण म्हाजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर गरजेचे आसा तितले सोडल्यार हांव खंयची व्यक्तीक अथवा व्यक्तीक प्रत्यक्षपणान अथवा अप्रत्यक्षपणान पळोवचो ना वा त्याच्या लागीं उक्ते करचो ना. चाळीसी मतदारसंघाचो कामाचो आमचो विचार आसा आनी सुदीन भाई ढवळीकरान खुबशे फाटली 18 वर्सां काम केलां पूण खूब हो एक जायका प्रोजेक्ट आसा तो हर्दकुटी आसा तो पयली कंप्लीट करतले म्हणजे तेचो पूर्ण फायदो जवळ जवळ 40% सावड्डी मतदारसंघात उदक पावतले आनी बाकीच्या सांगे म्हणून कुडचडे केप्यां अशें विविध मतदारसंघाक उदक पावतले तो जायकाचो जो आसा तो आयच्या 6 महिन्या भितर आमी कंप्लीट करतले. जो उदकाचो विशय आसा ड्रिंकींग वॉटर तोय हांवें आमी लोकांक आयज पळयता हांव खूब कडेन 4 वरां उदक मेळटा थोडे कडेन 8 वरां उदक मेळटा आमी म्हणना 24 वरां बेगींतल्या बेगीन जातलें पूण म्हाजो प्रयत्न आसतलो फुडल्या 3 वर्सां भितर लोकांक 24 अवर्स ड्रिंकींग वॉटर हें मेळपाचें काम आमी करतले. रस्त्याचें काम तुमकां खबर आसा आमचे मुख्यमंत्री माननीय पर्रीकरजी हांणी खुबशीं कामां म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघाक फाटल्या दिसांनी 25-25 कोटींचीं कामां केल्लीं आसा रस्त्याचीं आमी हीं कामां फुडें व्हरतले आनी मुख्यमंत्र्यांच्या जशें सपनां आसा मुख्यमंत्र्याक जशें गोंय जाय म्हणजे आमचे आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय पर्रीकरजी तांकां जशें गोंय जाय तशें आमी करतले. म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्याचो माननीय प्रमोदजी सावंत तांचो पूर्ण सपोर्ट आसा हें अंग आसा तांकां पूर्ण अनुभव आसा आनी तांच्या सहकार्यान हांव हे PWD फुडें व्हरतलो गोंया लोकांक जे ड्रिंकींग वॉटर आनी जे
इंटरविलेज रोड जे आसा ते कंप्लीट करतलो फुडल्या तीन वर्सांतले सगळे जे पी डब्ल्यू डी विषय आसा तो चालीतले नोटिफिकेशन आता विचारता हांव तुमकां विचारता म्हणजे लागतलो टायम लागतलो जायकाचो जो प्रोजेक्ट आसा तो इनकम्प्लीट आसा कॉन्ट्रॅक्टर अर्धे काम सोडून गेल्लो आसा ते नवीन कॉन्ट्रॅक्टर अपॉइंट करून हो जायकाचो पयली प्रोजेक्ट जो आसा कंप्लीट करतले आनी बाकीचे टप्प्याटप्प्यान गोंयाक फुडल्या तीन वर्सां भितर 24 वरां ड्रिंकिंग वॉटर मेळपाचे तेजेर आमी विचार करतले मुख्यमंत्र्या कडेन म्हणटले खंय करप्शन आसा कितें आसा जी एस आर कसो आसा त्या प्रमाणे इस्टिमेट जाता करप्शन खंय वता कितें वता तें आमी पळयतले आनी तेजेर आमी पयली पी डब्ल्यू डीन करप्शन जाता ना तें म्हाका खबर ना म्हणजे तुवेंच म्हटलां करप्शन जाता पूण आतां जेन्ना ताबडतोब जायका प्रोजेक्ट विल बी प्रोब्ड जायका प्रोजेक्ट स्कॅम दॅट विल बी प्रोब्ड जायका प्रोजेक्ट कितें आसा तो सावले डॅमा साकून चालू जाल्लो आसा अख्ख्या साऊथ आणि नॉर्थ गावात स्कॅम जो किती असा तो मला खबर ना आता फाटलो 30 वर्षांत जेव्हा दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसलो तेव्हा त्यांना स्कॅमांचा विषय आसा हा लक्ष घालतलो जे कोणी स्कॅम केला त्यांची कारवाई करतलो पहिले तुमच्या डेव्हलपमेंटाचेर पहिले आमच्या डेव्हलपमेंटाचेर लक्ष आसा आणि त्यांनी भितर कोणी जी स्कॅम केल्या त्यांचे कारवाई 100% जाता ट्रान्सपोर्टेशन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री आमचे मंत्री बाबा गांवकारांक एक थोडे 10-15 दिसां भितर मुख्यमंत्र्यांक सांगला आपण दिसतो म्हणून सध्या तांकां आतां डेप्युटी सीएमाचो विचार दिल्लो आसा.